Environmentalist Rajendra Kerkar has welcomed the people from Belgavi, "We don't want Mahadai Dam, save Malaprabha" protest. This protest should have started in 2006, but better late than never. They are opposing the construction of the Banduri Dam project due to impact on the environment, he said. काल बेळगाव शहरात खानापूर त्याचप्रमाणे उत्तर कर्नाटकातल्या जायत्या वाठारांतल्यान मोठ्या प्रमाणात लोक जे आसा हे एकठांय येवन आमकां नाका म्हादयच्या धरणाचो प्रकल्प आमकां वाचोवपाक जाय मलप्रभा जर वाचोवपाक जाय जाल्यार म्हादयच्या उपन्हंयाचेर जे प्रकल्प कर्नाटकान घेवपाचे थारायला ते रद्द करचे अशी मागणी करपा खातीर लोक मोठ्या संख्येन एकत्रीत येयले. पयले खेपे ह्या वाठारांतले कन्नड, मराठी, हिंदी ह्यो भाशा ज्यो आसा तेंच्या भितर जे भेदाभेद जाल्ले आसा ती विसरून हिंदू आसूं, मुस्लीम आसूं, क्रिस्तांव आसूं हे सगळे लोक एकठांय येयले म्हादयच्या रक्षणा खातीर. खऱ्या रितीन ही जी चळवळ आसा ही चळवळ जर 2006 ह्या वर्सा जर जाल्ली जाल्यार म्हाका दिसता तेचो चडांत चड जो परिणाम आसलो तो जावपाक शकतालो आसलो. पूण कांय नजो की लोक आसा ते एकठांय येयल्ले आसा आनी आतां कर्नाटक सरकार जे आसा ते कळसा प्रकल्प पुराय करून आतां भांडुरा प्रकल्पाचें कामकाज जे आसा हे निरशे हांगासर सुरू करपा खातीर तेंच्यांनी जायती तयारी केल्लेली आसा. तेच्या खातीर तेंच्यांनी फॅब्रिकेशन युनीट जे आसा हे निरशे हांगासर सुरू केल्लेले आसा. तेचे सर्वेक्षण जे आसा खंयच्या वाठारांत धरण बांदताले किंवा खंयच्या वाठारांत ते पायपलायन घालताले किंवा एकंदर लिफ्ट इरिगेशन स्कीम खंय आसतली ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो करपाक खातीर जी पूर्व तयारी लागता ती कर्नाटक निरावरी निगमान पुराय केल्लेली आसा. आनी ह्या संदर्भात लोक जे आसा ते एकठांय येवन तेंच्यांनी मागणी केल्लेली आसा की हे जे कळसा भांडुरा प्रकल्प आसा ते पुराय तरेन रद्द करचे. कित्याक लागून तर ह्या प्रकल्पाक लागून अस्तम घाटांतले एक ग्रेस्त असो 5वेचार जंगलाचो वाठार आसा तो उद्ध्वस्त जातालो. Like, subscribe and get notified.